मोगचनो देवी ग्लोरी तिरुमंदिर कार्नाड मुल्कितावनो तुमकां हांव स्वागत मागतां. जशें तुमी जाणा आसात, आमच्या मंदिरांत हर एका म्हयन्यांत सुखान आसतना 2 हफ्ते कुंगनिरतिऱ्यो आमी चलोवन आसाव. जुलायच्या 20 आनी 6 तारीखेतावन 30 आनी 1 तारीखेपर्यंत जुलाय 26 to 31 प्रायवंतां खातीर उचित वस्तेरेतीर आसतली. आनी सडीत माहितीक आमच्या दफ्तराक तुमी संपर्क करा. आमचें वेबसायट आसा www.dccmulki.in आनी आमचो यूट्यूब डिवायन कॉल सेंटर मुल्की ह्या विळासाक तुमी संपर्क करियेत. समसर्वर आम्ही एकटाय झाल्या भक्ती आणि माना भूताते आयकून आमकां समर्पून पवित्र बलिदाना या गाव्या सरिकास्ताळ्यान उल्हासून त्रिएक देवा गीता गायनारी अर्गा दिव्या ताणे केल्या सरुकारा या गाव्या सरिकास्ताळ्यान उल्हासून त्रिएक देवा गीता गायनारी अर्गा दिव्या ताणे केल्या सरुकारा एकतारात घडला परम संस्कार पातकांची वळखून जाव्या आमी तयार दैवीक सर्गी जेवणा या गाभ्या सरिकास्ताळ्यान उल्हासून त्रिएक देवा गीता गायन आणि अर्गा दिव्या ताणे केल्या सरुकारा या गाभ्या सरिकास्ताळ्यान उल्हासून त्रिएक देवा गीता गायन आणि अर्गा दिव्या ताणे केल्या सरुकारा. देव आपल्या पवित्र मंदिरांत रावता. एकसुऱ्यांक तो आपणागेर भिडार दिता. तोच आपले परजेचें बळ आनी सकत बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 अर्गां बापा अर्गां बापा होगळाप जेजू होगळाप जेजू जय जय पवित्र आत्म्या जय जय पवित्र आत्म्या क्रिस्ततय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, साद्या काळाच्या 17व्या आयताराची देवस्तुती आज आमी संभ्रमताव. आनी ही देवस्तुती आमच्या जिवितांत देवाचे उदारपण उदार मन ताणें हेरांतय आशिल्लें बरें मन कितें म्हणलें समजून घेवन आमची जिणी त्याच प्रमाणे उदारपणाची
आनी एकल्याक बरें आशेवची आनी एकल्या थंय म्हजी बरी करणी हांवें दाखोवन म्हजें जिवीत भावार्थान आनी देवाच्या मोगान जियेल्लें जिवीत जावन बदलूचें. आनी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हें आपोवणें देव आयच्या दिसा आमकां दिता आसतना प्रत्येक रितीन आमचें जिवीत देवाच्या हातान समर्पण दिवया. एक देणें जावन आमी हें क्रिस्ती भावार्थी जीवन देवातावन स्विकार केला. आनी तशेंच देवाचें सारकें आनी स्वरूप म्हज्या जिवितांत हांव म्हज्या ह्या शारिरीक कुडींत हांव प्रतिफलीत जाता. आनी जर तर देवाच्या सारक्यान आनी स्वरुपान प्रतिफलीत जाल्लें हें जिवीत देवाचे गूण, देवान ताच्या जिवितांत आसले तेशे गूण आमकां दिल्ले तेय प्रतिफलीत जायचय. आनी आयच्या दिसा तें सापोवणें देव आमकां दिता. देवाच्या मोगान आमकां जियोंक तो आपयता. आनी तो मोग आमच्या जिविताक मात्र न्हय, आमच्या जिवितांत हांव हेरांतय वांटून घेवंक आपयता. तर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार हो इरादो दवरन हे मीस आमी भेटोवया. प्रत्येक रितीन देवाच्या कृपेन आमचें जिवीत मोगान भावार्थान बरयल्लें जावं दी. आनी त्याच मोगान आनी भावार्थान आनी एकल्या थंय म्हजें बरें मन, म्हजी बरी करणी पावोवन दी. थोडो वेळ मौन रावन आमचें उणेंपण, आमची अस्कतकाय आमी वळखून घेवया. जायते फावटी स्वार्थपणाची चिंतप आमच्या जिवितांत रोंबोवन केवल म्हज्या जिविताचो फायदो, म्हजी उन्नती, म्हजी अभिवृद्धी म्हूण आमी स्वार्थपणान जियेल्या. ह्या सर्व चुकींचे बोगसाणे ह्या वखदां आमी मागया. देवाच्या कृपेन हे मिसाचें बलिदान फावो ते परी भेटोवन ताची दैवीक सकत आमच्या जिविताचेर येवच्याक ताचो आदार आमी मागया. हांव पातकी सर्वोदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो मुसलमान सांगता, मनान चिंतून तोंडान सरून वायट आनी बरें सोडून हांवें सैती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या भगवान सुदान संकवार मदीं सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्वोदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Somiya kakutke, Somiya kakutke, Krista kakutke, Krista kakutke, Somiya kakutke. Somiya kakutke. थाळयो भेटून महिमा गावया. महिमा देवा ओ सखी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्वोदवेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवा पासून आम्ही तुका वाखणता. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकरास पुता. सोमिया देवा देवाची शेळी
संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्यात बसला आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेसू ख्रिस्ता जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. आमेन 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 आमेन. प्रार्थुया. देवा तुजेर पातयेतेल्यांक तूं सांबाळताय. तुजे विणे कितेंच पवित्र न्हय कित्याकच मोल ना. अदीक अदीक तुजी काकूळट आमकां दाखय आनी आतां जावन आमचें काळीज सदांकाल बाळतेल्या देण्यांचेर दवरच्याक सरतेल्या वस्तूंचो ह्या जिवितांत फावो तो उपयोग करूंक तूं आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलोवन व्हर. ह्या आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. ती कातली आनी थोडें चडीत उरतलें. रायांच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचप. एक पोवटी बाल शालेशातावन कोण एकलो मनीस आयलो आनी ताणें देवाच्या मनशाक प्रथम पोळाचो उंडो जोवांचो 20 बाकऱ्यो आनी गोवांच्यो 9 कणच्यो दिवंक हाडल्यो. एलिशान आपल्या सेवकाक आज्ञा दिली हें लोकांक खावंक दी. ताच्या सेवकान जाप दिली 100 मनशांक हांव हें कशें वांटून दिवं. पूण एलिशान ताका म्हणलें तूं तें लोकांक खावंक दी कित्याक अशें सांगता सर्वेसभर. ती कातली आनी चडीत उरतलें. ताणें लोकांक वाडलें तांणी केलें आनी सरेस्पुरान सांगिल्ल्या प्रमाणें चडीत उरलें. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. तुझे हात बुसून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करता. तुझे हात बुसून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करता. सोमी दयाळानी सोसनी कायेन आनी प्रीती मोगान भरलो समेस्तांक सर्वेस्पर कितलो बरो. सगळे आपले रसने थंय कणवाळायेन भरलो. तुझे हात बुसून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करता. समेस रसनांचे दोळे तुजेर आसा आनी तूं सगळ्यांक वेळा वेळार तांचो ग्रास दिता. तुझे हात बसून आमकां तूं दादोशी करता.
तुझे हात वसून सर्वेस्परा आमकां तूं धादोशी करताय. सर्वेस्पराच्यो बाटो सगळ्यो नितीवन सर आपल्या कन्यांनी तो दयाळ आपणाक भुलो मारतेल्या समेस्ता वै खऱ्या मनान उलो मारतेल्यांक सर्वेस्पर लागींच आसा. तुझे हात वसून सर्वेस्परा आमकां तूं धादोशी करताय. तुझे हात वसून सर्वेस्परा आमकां तूं धादोशी करताय. दुसरें वाचप सा पावलून एफेसगरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, त्या पसत सोमया खातीर बंदिवान जावन आशिल्लो हांव तुमचे लागीं हे परी प्रार्थितां. तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोवण्याक फावो जाल्ली जावं. सदांच ल्हानवीक भोळी आनी सोंसणीक जावन चला. एकामेकाचे चड उणें तुमी मोगान सुदारसून व्हरा. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यान एकामेका थंय समाधानान जियेवन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यान आटापल्या एकच भरवोसो तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सक्कड एकच कूड जाल्यात. तुमकां समेस्तांक आसा एकच सोमी, एकच भावार्थ, एकच पवित्र स्नान. एकच देव तो एकलोच समेस्तांचो बाप. सक्टां प्रास तो व्हरतो, तो सर्व मुखांत वावुरता आनी समेस्ता थंय जियेता. देवाचें उतर हें. देवाची उडकार. Alleluia, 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 alleluia. और एक प्रवादी आमचे मध्ये उठला. देव आपले परचेची पेट करूंक आयला. और एक प्रवादी आमचे मदे उठला. देव आपले परचेची पेट करूंक आयला. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसो. जुआ परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. ह्या नंतर जेजू गलिलेसो सरोवर उतरून पेले तडीक गेलो. हाका तिबेरिया सरोवर म्हणून नांव आसलें. वडयेक लोकां समूह ताच्या फाटल्यान वेतालो, कित्याक ताणें पिडेस्तां खातीर केल्लीं असर्या तांणी पळयल्लीं. जेजू एक दोंगरार सोडलो आनी आपल्या शिसां सांगाता थंय बसलो. जुदेवांची पास्क परब लागीं पावलेली.
जेजून आपले दोळे उबारन भोंवतणी दिश्ट लायतना वडेक लोकां समोर आपणा सरशी येतालो तें पळोवन फिलिपा लागीं म्हळें, इतल्या लोकांक खंयच्याक उणे आमी खंय थावन मोलाक हाडचे. फिलिपाक पारखुचे खातीर ताणें अशें म्हळें. आपूण कितें करतलो म्हणून तें तो पयलेंच जाणा आसलो. फिलिपान जाप दिली, इतल्या सक्कड जाणांक इल्लें इल्लें म्हळ्यार 200 देनारांचे उंडे पावशे नात. तोवळ ताच्या शिसां भितरलो आनी एकलो सिमांव पेद्रुचो भाव आंद्रे सांगी लागलो, हांगा कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 जवाचे उंडे आनी 2 मासल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक हें खंय? जेजून तांकां सांगलें, लोकांक बसया. दादले मनीस सुमार 5000 आसले, तरी तांकां सगळ्यांक बसोवंक धरणीर तण जायतें आसलें. जेजून उंडे घेतले आनी देवाक अर्गां दिवन बसलेल्यांक वांटले. तेच परी मासल्योय वांटून दिल्यो. ते सक्कड दादोशी जेवले. तांचें पोटभर जेवण जातच जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, उरलेले कुडके पुरा एकठांय करा, कांयच पाड करचें नाका. खावन जातच 5 जवा उंड्यांचे उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले आनी 12 धालीं भरलीं. जेजून केल्लें असर हें पळोवन लोक म्हणालो, संवसार येवचो आसा तो प्रवादी होचू जाय जंय, हातूंत कांय दुबाव ना. आपणाक बळान व्हरूंक आनी राय करूंक तो लोक येवचार आसा म्हूण जेजू कळिल्लेंच तो एकलोच पळोवन परत दोंगराक गेलो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 अर्गां बापा, अर्गां बापा, होगळाप जेजू, गुलाब जेजू, जय जय पवित्रत्म्या. जय जय पवित्र आत्म्या. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 क्रिस्ततय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, परच्या आयतारा आमी आयकल्लो विशय जावन आसा, पूण आयकी उडास आसा गे. खंयच्या विशयांत आमी नियाळ केल्लो? कोणी सांगोंक शकशात गे? जेजू बऱ्या गवळ्या विशयांत जेजू खंयच्या रितीन बरो गवळी आनी बरो गवळी जावन म्हज्या आनी तुमच्या जिविताक खंयच्या रितीन तो पावता, खंयच्या रितीन ताचो आदार आनी घटाय आमकां दिता, ताचो सांगात आमकां दिता, ताच्या मुखेलपणान आमकां तो चलयता, हें आमी सविस्तार रितीन नियाळ केल्लें. आनी आयच्या दिसा ह्या देवस्तुतेंत आमी नियाळ करूंक वेचो विशय जावन आसा जेजूचें उदार मोन. देवा तावन देवलोलो तो एक वर्तो शिगूण उदारपण. आनी खंयच्या रितीन हांवें आनी तुमी ह्या आमच्या क्रिस्ती भावार्थी जिवितांत उदार जावयेत आनी एकल्यातय म्हजो कुमकेचो हात हांवें विस्तारवयेत आनी एकल्यातय म्हजें बरें मोन, म्हजे काळजाचे ती बरी आशा हांवें आनी एकल्यातय पावोवयेत म्हणलें नियाळूंक देव आमकां आपयता. खंडीत जावन देवाच्या ह्या वर्त्या शिगुणांतय ताच्याच जिविता विशयांत आमी नियाळ्ळें जाल्यार संवसाराच्या स्थापनेंतय ताचें उदार मोन वर्त्या रितीन दिसून येता. ताणें विंचलेल्या परजेंतय दिसून येता. आनी ह्या आधुनीक काळार आमा सुमेस्तय तें उदारपण आमी अनुभव करता. त्या उदारपणान आमचें जिवीत आमी जियेता. ताच्या बऱ्या गुणांनी आमचें जिवीत बांदून हाडूंक जाय आसचे प्रयत्न आमी करूंक सदांच पेसाडटा.
कोरिंतकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अध्याय 8 वाक्य 7 आमकां अशें सांगता. 2 Corinthians chapter 8 verse 7. सरसंगतीने जशी तुम्ही पयली म्हणजे बावर्तान प्रसंग करचे हुशायेन जणवयेन सहाय दिवच्या बऱ्या कामान आनी आमी तुमकां शिकयलेल्या माया मोगान तशेंच ह्याय दान धर्माच्या बऱ्या कामान तुम्ही पयलीं जाया. सर्व संगतीनी जशी तुम्ही पयली खंयच्या रितीन भावार्थान प्रसंग करचे हुशारायेन जाणवायेन सहाय दिवच्या बऱ्या कामान आनी आमी तुमकां शिकयलेल्या माया मोगान तशेंच आनी एकले थंय बरेंपण आशेवच्यांत तुमी पयलीं जाया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हर एकल्यानी आमी केवल आमच्या भावार्थांत पयलीं जाल्यार फावना. त्या भावार्थाचे वर्ते गूण जावन आनी एकले थंय म्हजें उदार मोहन म्हजें बरें काळीज म्हज्यो बऱ्यो करण्यो पावोवंक आसात. त्या दाडा त्या भावार्थाक हांव खरो अर्थ दिता. म्हज्या क्रिस्ती जिविताक खरें रूप दिता. म्हज्या जिवितांत खरी बदलावण हांव हाडटा. आनी त्या दाडा म्हज्या जिविताक वर्ती दादोसकाय वर्ती संतोशाची ती भोगणां उदेतात आनी तेंच आयची वाचपां आमकां दितात. म्हजें जिवन खंयच्या रितीन उदार मनाचें आमी कर्ण घेवयेत. हेरां थंय खंत हुस्को दाखोवचें आनी एकल्या थंय बरें मन हांवें आसा करचें. खंयच्या रितीन आनी एकल्याच्या आकांतांत आनी एकल्याक बुजवण दिवच्या कामांत हांवें म्हजो वेळ करची येत. खंयच्या रितीन जावंक पुरो वस्तूची गरज आसा म्हज्या थंय जायतें आसा. तातूंत हांव थोडें बरेंपण हांव आनी एकल्याक करूंक शकता जाल्यार तें हांवें करियेत. आनी अशें म्हजें उक्तें मौन हांवें दाखोवंक जाता. धर्मदूताची कृत्यां पुस्तकांत अध्याय 20 वाक्य 30 आनी 5 आमकां अशें सांगता. Acts of the Apostles chapter 20 verse 35. तुम्ही कश्टवांकाण वावरून अस्कत्यांक कुमळ करीत जाय आनी घेवचे प्रास दिवच्यान चड दादोसकाय आसा. ही सोम्याची उतरां तुमी उगडास दवरीत जाय म्हण सरसंगतीनी हांवेंच तुमकां दाखोवन दिलां. घेवचे प्रास दिवच्यांत चड दादोसकाय आसा. जावंक पुरो हांव जायते म्हज्या जिविताक घेता. जावंक पुरो म्हजी तालेंतां वर्जीत करच्यांत जावंक पुरो म्हजो भावार्थ थीर करच्यांत जायतो वेळ जायत्यो म्हजी घडयो जिविताच्यो हांव करशिता. पूण ताचे बराबर म्हज्या जिवितांत लाभलेलें तें बरेंपण आनी एकल्याक दिवंक कितलो वेळ हांव करशिता. खंयच्या रितीन म्हजें जिवीत त्या वाटेन समकोवचें हांव करून घेता. देवाचो हो वर्तो गूण दिवचें आनी एकल्याक बरेंपण करचें देवा थंय आमकां दिसून येता. संवसाराचें रचन मनशाचें रचन मनशाक सर्व रचना मदें एक उत्तीम रचना जावन ताणें रचचें खंडीत जावन ताणें दाखयल्लें बरें मन ताणें दाखयल्लें उदारपण आनी ताणें आमकां दिल्लो हो एक अवकाश. कित्याक ताणें दुसऱ्या मनजाती बरी आमकां रचूंक ना. कशें आमकां रचला? देवाच्या सारक्यान आनी स्वरुपान आमकां रचला. जर तर देवाचेंच सारकें आनी स्वरूप आमकां ताणें दिवन आमचें जिवीत वर्त्या दादोसकायेचें भावार्थाचें मोगाचें माया मोगाचें आनी संतोशाचें जायचें म्हण तो आशिल्ला तर तें ताजें उदार मन ताजे त्यो गूण ताजें तें प्रतिरूप ताजें थंय मात्र दवरन आमकां दुसरें रूप ताणें दिवंक ना. बगार ताचेंच सारकें आनी स्वरूप आमकां दिलां. जर तर ताचेंच सारकें आनी स्वरूप आमकां दिलां म्हूण आमी बरवस्तांव खंडीत जावन ताचे थंय आसचे गुणी आमकां दिल्यात आनी ताजे थंय आसल्यो त्यो बरे गुणी आमकां दिल्यात आनी त्या गुणांनी हांवें म्हजें जिवीत जिवंक आसा. आनी त्याच खातीर आमकां आयचें दुसरें वाचप आपोवणें दिता आनी सांगता. Ephesians chapter 4 verses 1b to 2. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वाक्य 1b तावन 2.
तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपण्याक फावो जाल्ली जावन सदांच लानवीक बोळी आनी सोंसणीक जावन चला. एकामेकाचें चड उणें तुमी मोगान सुदारसून व्हरा. कितें म्हणटा, तुमची जिणी देवान दिल्ल्या पोवण्याक सरी जाल्ली जावं. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आमकां मेळ्ळ्या पोवणें कसलें? आमची जिणी देवान आमकां दिल्ल्या पोवण्याक सरी जाल्ली जाय आनी आमकां दिल्ल्या पोवणें खंयचें? ताज्या सारकें आनी स्वरूप सदांच प्रतिफलीत करचें. ताजे गूण आमच्या जिवितांत हांव जिवाळ करचे आनी त्या गुणांनी आनी एकल्यातय हांवें तांच्या आदाराक पावचें, आनी एकल्यातय म्हजें बरें मन दाखोवचें, आनी एकल्यातय हांवें एक बेसांव जावन पावचें. कित्याक म्हज्या जिवितांत देव एक बेसांव जावन म्हज्या आदाराक पावला आनी त्याच बेसांवान हांवें आनी एकल्यातय पावूंक आसा. कित्याक हो क्रिस्ती भावार्थी जिविताचो गूण. ह्या खातीर देवान दिल्ल्या पोवण्याक सरी जाल्ली तुमची जिणी जावं. त्या खातीर कितें तुमी करीत जाय? सदांच लानवीक भोळी आनी सोंसणीक जावन चला. एकामेकाचें चड उणें तुमी सुदारसून व्हरा. एकामेकांतय माया मोगान तुमी जियेया. एकामेकाक आदार दिवन तुमी जियेया. थेंच जावन आसा आमकां मेळिल्ल्या पोवण्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो. त्या खातीर सदांच जेजू आमकां तें आपोवणें दिवन आपयता. ताच्याच जिविता मार्फत तो आमकां स्पश्ट करता. खंयच्या रितीन तो उदार जावन उदारपणान आनी एकल्याचें बरें आशेवन जियेलो. आमी तें पळयता कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत अध्याय 8 वाक्य 9 आमकां अशें सांगता. सेकंड कोरिंथियन्स चॅप्टर 8 वर्स 9. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी जाणात. तो ग्रेस्त तरी तुमचे खातीर तो दुर्बळ जालो. कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताची खुशी. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. तो ग्रेस्त तरी आमचे खातीर तो दुर्बळ जालो. कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमी ग्रेस्त जायचंय म्हण ताची आशा जावन आसली. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज जर तर देवान आमच्या जिवितांत वतल्ले हे शगूण जियोंक हांव पेसाडटा, त्या शगुणांनी म्हजें जिवीत हांव बांदून हाडटा. खंडीत जावन आमी ह्या संवसारांत ग्रेस्त जातले हांव. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, हिंच आयच्या वांजलाचें वाचप आमकां सांगता. लोकांचो जेजूची शिकोवण आयकोन आसलो. सबार अजापां तांणी पळयल्ली. सबार रितीनी गरजांनी पावचें तांणी अनुभव केल्ले. आनी आयच्या दिसाय आमी पळयता लोक जेजूक सोदून येता. जावंक परत तांची चिंता वेगळें जावन आसलें, पूण जेजू संगी रावचें, जेजू तावन बरेंपण जोडचें तांणी पळयल्लें. ह्या खातीर कितेंपणी म्हज्या जिविताक बरें जातलें, म्हज्या जिवितांत खंयच्या रितीन म्हणी भावार्थ थीर जातलो, म्हज्या जिवितांत हें उदार मन हांव दाखोवंक पावतलो म्हणलें चिंतप थोड्या जाणांच्या जिवितांत आसलें जावंक पुरो. आनी त्याच खातीर हरिहरिनी व्हड लोकां जमो ताचे सरशी येता. जेजू कितें करता? जेजूक लोक सबार लोक येवचे पळोवन आपणाचोच व्हडपण चिंतून, आपणातय लोक आकर्शीत जाता म्हणलें चिंतून ताणें व्हडपणाचें चिंतप चिंतयत आसलें. पूण जेजूचें पयलें चिंतप कितें जावंक पुरो तें शिसांक फिलिपाक पारखुंचो इरादो जावन आसलो. पूण जर तर तें वाक्य आमी पळयलें जाल्यार ताच्या फाटल्यान जेजूचो नीज कंत हुस्को आमकां समजता. इतल्या लोकांक खावच्याक उंडे आमी खंय तावन मोला काडचें. जेजू जाणा आसलो लोक ताचे सांगता सबार दीस करसून अजापां तांणी केल्ली पळोवन तांच्या जिवितांत बरेंपण जोडूंक तांचे हेर कितूंच गरज ते चिंतिनासतना जेजू फाटल्यान ते येवन आसले. ह्या खातीर जेजू तांच्या जिविताची मुळावी गरज समजता. तांची भूक तामोवंक तो आशेता आनी त्या बुकेचो सांकेतीक रूप जावन तांच्या काळजांत ताजे थंय आसली ती थान तो बागोवंक आशेता. आनी ह्या खातीर ते 5,000 लोकांक जेजून जेवण
उंड्यांनी मासले मुखांत्र दादोशी करचें तें अजाप आमी पळयता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, एवांजेलाचें वाचप 3 संगती आमकां आज शिकोवंक आपोवणी दिता. पयली संगत जावन आसा आमचो देव जावन आसा उदार आनी कणवळो तो. आपल्या पुता जेजू क्रिस्त मारिफात आमच्यो शारिरीक आनी आत्मीक गरजो तो तीर्सिता. जेजून व्हड लोकां जमो पळयलो. जायत्या रितीच्या चिंतनांनी त्या लोकां जम्या मदें तांचें चिंता पासुल्लें जावंक पुरो. पूण जेजू तांची नीज गरज समजता आनी तांचे थंय तो खंत हुस्को दाखयता. निजायकी ही उतरां जी पिलिफा थंय ताणें उसारल्ली ती त्या लोकांक तांच्या गरजेंत पावोवच्याक ताका कुमक करता. ह्या बुकेच्या निदर्शनाद्वारी खंयच्या रितीन आपूण तांची बुकेल्लीं काळजां दादोशी करतलो म्हणलें तो स्पश्ट करता. आयच्या ह्या आधुनीक काळार मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आनी एकल्याक सांगात दिवचें, आनी एकल्या थंय म्हजो खंत हुस्को दाखोवचें, आनी एकल्या थंय बुसावणेची उतरां हांवें उसारचीं, आनी एकल्याच्या कश्टांत तांच्या गरजांत पावोवचें निजायकी चड गरजेचें जावन आसा. कित्याक देवाच्या सारक्यान आनी स्वरुपान रचलेलीं आमी सर्वां एक कूड आनी एक आत्म जावन क्रिस्ती बाबार्थांत जियोंक देवान आमकां आपयलां. आनी त्याच उतरांची जागवणी सांपावलाच्या दुसऱ्या वाचपांत करता. आमच्या जिवितांत हांव आनी एकल्याक आमी आदार दिवचो गरजेचो. म्हज्या रिजन्सी वेळार जाल्लें तें घडीत खोडकारांच्या त्या इन्स्टिट्युशनांत हांव एका पाद्रा सांगाता म्हजी रिजन्सी करनासलो. तुमी सर्वां जाणांत खोडकार म्हळ्यार आमी सगळीं पयस सरता. तांकां आपडोवंक तांच्या हाताक हात मेळोवंक आमी केदींच तयार आसना. कित्याक ती कोड आमकां लागता म्हणलें बें. ह्याच चिंतपांनी हांव म्हजी रिजन्सी करच्याक थंयसर पावुल्लो. आनी थंयसर ते खोडकार वर्त्या संतोशान आसले. कित्याक आमकां एक नवो ब्रदर येता आनी एकलो ब्रदर तांकां ब्रदर जावं दी, पाद्र्याप जावं दी, देवाचे ते व्यक्ती तांकां कुमक करचे, तांकां सेवा करचे ते व्यक्ती जावन आसात. तांकां ते देवच सयतय आनी आंध्रांत तें चिंतप तांचें आनीकी व्हड. पूण म्हज्या जिवितांत, म्हज्या काळजांत, म्हज्या मतींत बगल्लें हांवें तांकां आपणूंक नजो. हांवें पयस रावच जाय आनी म्हजें एक वर्स करची जाय म्हणून. पूण दीस वेता वेता पाद्राबान सबार विशय म्हाका कळीत केले. आनी एक संगत पाद्रा म्हणलो, फाटल्या 13 वर्सांत हांव ह्या खोडकारांची सेवा करनासा. फाटल्या 13 वर्सांत हांवें तांकां आपडन तांकां जायती शुश्रुशा दिल्या. पूण म्हाका खोड लागोना, म्हाका कितेंच पाड जावंक ना. आनी ही उतरां मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो म्हाका धैर्य दिवंक लागलीं. हांवें तेंच चिंतप, म्हजें पयलेंचें चिंतप बदलून आनी एकल्या थंय म्हजो जावंक पुरो तांकां आपडन, जावंक पुरो तांकां कुमक करन, तांचे गाय धुवन म्हजी सेवा अर्पोवंक हांवें निर्धार केलो. आनी वर्साच्या अखेरीक म्हजो अनुभव वेगळोच आसलो. त्या खोडकारांनी आशिल्लें एकच, तांकां फाटल्या 13 वर्सांत हांव खावंक जेवंक तांच्यो वखदां वा खंयच्याय रितीची शुश्रुशा तांकां मेळिल्ली. तांकां गरज आसलें खाली आमी तांच्या आंगाक आपडन, आमी तांचे सांगाता आसांव म्हणलें भोगाप तांच्या जिवितांत जायचंय. नवो व्यक्ती आयिल्लो, नवोच व्यक्ती जावन आमी पयस आसूंक नजो. तांचे सांगाता हांवी आसा म्हणलें भोगाप तांकां जायचंय आसलें. हेंच चिंतप म्हज्या जिवितांत जायती बदलावण, जायतें बरें मोन आनी एकल्या थंय दाखोवंक म्हाका साध्य जालें. आनी दुसरी संगत आयचो वांजेल आमकां शिकयता, म्हज्या जिविता द्वारी आनी एकल्याक जेजूक देखचें भाग हांवें फावो करीचय. म्हज्या जिविता द्वारी आनी एकल्याक जेजूक देखचें भाग हांवें फावो करीचय.
कित्याक आंद्रू जेजूचो आपोस्तल जो हांवच्या वांजलांत आमी पळयलें जाल्यार ताच्या भावाक तो जेजूचो पाटलाव करूंक आपोवन हाडून येता. पयलें तो अनुभव करता, ताच्या उपरांत आपल्या भावाक आपोवन हाडटा. आयच्या वांजलांत आमी आयकलें आंद्रू एका भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आसल्ल्यो त्यो पळयता आनी ताका तो जेजू सरशीन हाडटा आनी जेजू त्यो 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आसल्लें कळयता. आनी ताच्या जिवितांत वर्ते एक अजाप अनुभव करचें अवकाश तो ताका करून दिता. म्हजें आनी तुमचें जिवीत मोगाच्या भावना आनी भयणीनो 6 वर्सां क्रिस्ती भावार्थांत जियेल्लें जावन आसा. 6 रितींनी आत्मीक संगती द्वारी, मिसाच्या बलिदाना द्वारी, म्हज्या कुटुंबाच्या मागण्या द्वारी म्हज्या भावार्थांत तीर जावंक हांवें प्रयत्न केला. पूण हें कार्यगत करूंक करण्यांनी दाखोवंक कितले प्रयत्न हांवें केला. जर तर हांव खऱ्या रितीन म्हजो भावार्थ तीर करन आनी एकल्याक म्हजे थंय जेजूक पळोवचें भाग हांव फावो करूंक शकता गे. आनी एकल्यान म्हज्या जिविताच्या नडत्या द्वारी, म्हज्या साली द्वारी, हांवें जियोवच्या क्रिस्ती मौल्या द्वारी, हांवें जियोवच्या भावार्था द्वारी जेजूक म्हज्या जिवितांत तांणी पळोवयेत गे. आनी खंडीत जावन जर तर म्हज्या जिविता द्वारी आनी एकलो जेजूक पळयता तर म्हज्या जिवितांत हांव अजापां पळोवंक शकतलो मात्र न्ही, ताच्याय जिवितांत तो जेजू द्वारी जावची अजापां पळोवंक शकतलो. ही जावन आसा दुसरी संगत आयचो वांचील आमकां शिकयता. तिसरी संगत जावन आसा उक्त्या मनान म्हज्या तालंता बराबर म्हाकाच संपूर्ण रितीन जेजूच्या हातांत हांवें समर्पण करूंक जाय आनी तें आनी एकल्याच्या बरेपणा खातीर हांवें वापरूंक जाय. ल्हान तावन आज म्हणसर जायत्यो संगती आमी शिकल्या, जायतीं तालंतां आमच्या थंय आसलीं तीं उर्जीत जाल्यांत, जायत्या रितींनी आमकां आनी एकल्याक कुमो करूंक अवकाश लाभल्यात. खंयच्या रितीन हांव हे अवकाश गळसून आनी एकल्या थंय बरें मन दाखोवंक शकला. जर तर असल्या ल्हान ल्हान संगतींनी हांव म्हजें जीवन, म्हज्या जिविताच्यो घडयो हांव करशिता आनी एकल्याक बरो करचो अवकाश म्हाका लाभलो तर खंयच्या रितीन हांवें बरें करयेत, खंयच्या रितीन म्हजो आदार तांकां बसोवयेत, खंयच्या रितीन म्हजें उदार मन जें देवान म्हज्या जिवितांत रुता केल्लें हांवें आनी एकल्या थंय पावोवयेत तें आमकां जेजू आयच्या दिसा नियाळोवंक आपयता. कित्याक हांवें जियेल्लें वैयक्तीक जिवीत ही शारिरीक कूड नास जावन वेतेली, पूण हांवें दाखयल्लें बरें मन, हांवें केल्ली ती बरी करणी आनी एकल्या थंय सदांच उगडासाची जातेली. हिंदेंत एक पद आसा आनी खंडीत जावन त्या पदाचो अर्थ आमच्या जिविताक बरो गूण आपणावंक आपयता. एक दिन बिक जाएगा माटी के मोल, जग में रह जाएंगे प्यारे तेरे बोल. ही तुजी संवसारी कूड नास जावन वेतेली, पूण तुवें तुज्या तोंडान तावन उलयल्लीं बरीं उतरां तुवें तुज्या जिवितांत तावन केल्ली आनी एकल्याक कुमोक, तुवें तुज्या जिवितांत तावन दाखयल्लें बरें मन खंडीत जावन अखेर पर्यंत उडास उरतलें. आनी तेंच मोगाच्या भावना आनी भयणीनो जेजूनी केलां. जेजून आनी एकल्या थंय बरें मन दाखोवन अजापांनी आनी एकल्याक गूण करन तांच्या गरजांनी पावोवन ताचो सांगात सदांच बसयला. तोच सांगात आज म्हाका आनी तुमकांय तो दिता. खंयच्या रितीन हो सांगात घेवंक हांव तयार आसां. खंडीत जावन म्हजें उक्तें मन आसा तर देव म्हजे थंय अजापां करूंक शकता. तो ल्हान भुरगो आपणा थंय आसलें जेजू सरशी वांटून हर एकल्याक दिवंक ताचें उक्तें मन दाखयता. तेंच उक्तें मन आज जर तर क्रिस्ती भावार्थी जावन जेजूचो पाटलाव करचो हांव आनी तुमी खंडीत जावन आमी दाखयलें जाल्यार
आमच्या जिवितांत तें बरेंपण आनी क्रिस्ती बोवार्थ जिवाळ जावंक साध्य जातलें. तर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार तो सुवादार देवा थावन आमी मागून घेवया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या याके पयसपेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा, तुज्या उदारपणान आमकां दिल्या हांवें ती देणी आमी तुका ओपताव, ती तूं दयेन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारांत पवित्र कर आनी ससनाच्या सुखाक पावय. हे आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा, सर्पदवेदर आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें हांव कुवारी मरयेंत हांव जल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून ससनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन ससनाचें जिवीत आमकां दिलें.
देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबरां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमये जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस मनशा पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta so good purgatoria. Jesu जीवन जाला Jesu नव्यान येतलो. Jesu मेलो Jesu जीवन जाला Jesu नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो वंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्सारलेला तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, लुईस पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका पितिमगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या सर भाव भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवंकार मरये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुजे ती सपती, भाग्यवन धर्मदूत ती जावन भाग्यवन जॅकोब आनी सर कळें तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान
सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना धीर घेवन म्हणोया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गाक जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान एकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता मळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसूं. माया मोगस आनी एकवट असो गर्त जावन एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढते आमची गागुत. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढते गागुत. देवाची शेळिये संसाराचे पाप काढते आमकां शांती. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुझे पेटेर आमची म्हाका फवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा ह्या सर्गींच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गठायन भरल्याय. सर्गींचे वाटेर सदांच समकाराक आनी अशें सासनाच्या सुखाक आमकां पावय. हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाची
मोगाळ माये कष्टा दुखात आमची वर्षी गाई काळजामची अर्पिता सर्गी राही